बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. उघडपणाचो ग्रंथ 12वा स्वर पहिली ओळ. रेव्हेलेशन 12:1. तेन्ना अंतरळीयेक वडकुना दिश्टी पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांयतळा संद्र आणि तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. वैमगचनो आज आमी भगवंत ओंकार मरयेचें सर्गी वरण तशेंच आमच्या भारत देशाचो स्वतंत्रोत्सव इंडिपेंडन्स डे आमी आचरण करता. तर मरये बराबर मेळोन सगळ्या भारताच्या सर परजेसुवे मेळोन आमी देवाक आराधन करया, नमान करया. गवया आमी गीत A6 पेज 22. नामान तुका देवा बापा. नमान तुका देवा बापा, जिवी दिल्ल्या सतेवता, सर्गा संसारा रास करतेल्या, महिमा तुका येरसनारा, महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मोनिसाल्या दैवीक शब्दा, संसाराक बोजवान हाडना येयल्या, अर्गा तुका सोडवून दारा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मोनिसाल्या दैवीक शब्दा, संसाराक बोजवान हाडना येयल्या, अर्गा तुका सोडवून दारा. अर्गा धनिया, अर्गा सोमिया, अर्गा धनिया, अर्गा समया, अर्गा सोनिया. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या सक्तीन आमच्या देवा बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक त्रिएक देव वर्तो दे. बरे मायक मेसाकी वर्तें देणे भाग दिल्लो कुडी आत्म्या समेत सरगार व्हरून गेल्लो आस तिचे थंय कितें जालां आमचे थंय तो करता. तेचो तो बरवसो आमचोय बरवसो जाता. त्याच समयाक आमकांय पवित्र करचो, आमकांय ताच्या एकवटान भागीदारां करचो. तो देवाक पवित्र आत्म्याक आमी आराधन करया, मान करया, ताका नमान करया. होगळाप तुका पाराक्लिता, जिवी दिवच्या पळवून सता, मनशाक नवे रूप दितेल्या, स्तुती तुका कुरपे बोंता. होगळाप तुका पाराक्लिता, जिवी दिवच्या पळवून सता, मनशाक नवे रूप दितेल्या, स्तुती तुका कुरपे बोंता. स्तुती महिमा स्तुती तुका, स्तुती धनिया, स्तुती स्तुती महिमा, स्तुती धनिया, स्तुती धनिया. हालेलुया, हालेलुया. बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक हालेलुया, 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 हालेलुया. आराधन माननी महिमा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका.
तुझे नाव सदैव सावरसल जावं जशें तुवें मरिये मायेंतय केलें तुझे नाव पवित्र केलें भाग्यवान केलें सदैव तें केलें आज तूं आमचें तें करताय तूं आमचो देव देवांचो देव रायांचो राय वैजांचो वैज तुका सर मान होगळाप आराधन स्तुती महिमा फावो हालेलुया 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 हालेलुया. लुकाचो वंजलावस्वरी 1:7 वोळ लूक 1:47 मरी म्हणटा म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घेता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकांतय संतोषान उडता. वय मगजनो आईच्या दिसा मरयेच्या सर्गी वरणाच्या फेस्ता दिसा रसनरागस आपल्या कुशेंत गर्भेस्त जाल्ली नवी पवित्र आर्क पेट आमी म्हणटा सोल्ल्या पेट मोरी देवाच्या मंदिरांत विशेव घेवच्याक वेता. आयच्या दिसा सुम्याच्या खालत्या साकरणीच्या वैभवान पवित्र सभा आमी सगळीं उल्हासांव आपल्या स्तुती गायनान मरयेन म्हळें सक्तेवंतान म्हजे थंय महान कामां केलीं तेचपरी देवान तिचे ते आयच्या दिसा अति महान कामां केल्यान म्हणून आमी वळखता. जाय की तिचें सर्गी गेलें तिचें पास्क म्हणजे उतरोवणू जावन आसा कित्याक आज ती ह्या संवसारांत उतरल्ली मात्र न्हय ती जिवंत जावन सर्गाक वचोन जिवंत क्रिस्ताच्या जैतान वांटेली जाल्लें सत आमी पासरता. ह्या दिशेन तिचें स्तुती गायन तिच्या भावार्थाची रुजवात दिता. ह्या तिच्या रुजवाती वरवीं आमच्या भावार्थाची गुंडाय आमी पळोवयेत. तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. तिचो भावार्थ जे कितें आमी आज ह्या पेस्ता दिसा नियाळटा तो आमचोय जाता. तिचे तें देवान कितें केलां ती महान कामां कृत्यां देव आमचे थंय करता. दिसान दीस ह्या संवसारांतच आनी अकरेक उपरांत तिचे बरी आमकांय एक दीस ताचे सुवें एक करचो तो सुमी ताची कृत्यां आमी गावया ताची कृत्यां नियाळ्या. आज मरये बराबर मेळोन सर्गीं दळबरां सुवें मेळोन संवसारी आसलीं आमी सगळीं संगाता मेळोन सुम्याची स्तुती करया आनी गावया. B94 पेज 85 म्हजो आत्मो सुम्याची वडवीक घेता. तळी पडून संतोशान आमी स्तुती करया. म्हजो आत्मो सुम्याची वडवीक गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणे केल्यान महात्कार्यां चिनयेन मोजा ताच्या नावाक जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो सुम्याची वडवीक गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणे केल्यान महात्कार्यां चिनयेन मोजा ताच्या नावाक जावं महिमा सदा. वय ताच्या नावाक ताच्या मानाक आज आमी महिमा दिवया. बरये बराबर मेळोन विचित्र कामां ताणें केल्यान म्हणून वळखोन ताचें नांव आमी सदैव म्हणया पासारया परगडया. ताणें आपले रचनेक दाखयली दयाळाय तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो. कित्याक सक्तिवंतान विचित कामां केल्या भाग्यवंत सत्यवंताचें नांव. म्हजो आत्मो सुम्याची वडवीक गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणे केल्यान महात्कार्यां चिनयेन मोजा ताच्या नावाक जावं महिमा सदा. वय ताच्या नावाक ताच्या मानाक आज आमी गावया संतोषान उल्हासान गावया. तशें थंय आमी संतोष पावया. आज मोरी सदांच ह्या संवसारी आसतनाच संतोष पावली सुम्यातय संतोष पावली ताची स्तुती तांणी तिणें केली. आनी आज ती सर्गार आसोन निरंतरी देवाचे मुखामोळ हजारपणान ती आसा जिवंत आसा. सुम्याची स्तुती ती करता आमी करया तिचे बराबर मेळोन
तिची भुरगीं आमी पवित्र सभेंत आसची हर एकली आपल्या बळवंत बावळ्यान ताणें बळ दाखयलें हंकार्यांक गर्विश्टांक ताणें दुस्पाटायलें पदवेदारांक वैरताव सकला घाले आनी किरकोळ्यांक हुंसू मारले म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासता ताणें केल्यान महात्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा वय निरंतर एका मनान एका काळजान सोम्याची स्तुती करी आमचे मन आमचे काळीज आमचे सर्वस्ताची स्तुती करूं भुकेल्ल्या लोकाची ताणें भुकता बैली आनी रित्या हातान धाडले ग्रेस्तांक पाटी आपणाक बियेतेल्या दाखयता तो काकूळ सदां संतते तावन संतते म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासता ताणें केल्यान महात्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा म्हजो आत्मो सोम्याची वडवी गाता म्हज्या तारोकातय उल्हासता ताणें केल्यान महात्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नावाक सा महिमा सदा ताच्या नावाक सा महिमा सदा ताच्या नावाक सा महिमा सदा हालेलुया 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 निरंतर स्तुती करया समयान ताच्या नावाक ताच्या मनाक ताचें नांव सदैव जावं जशें मरयेन सदांच ताचें नांव पवित्र केलें ताची स्तुती केली निरंतर आमी संगत मेळोन ताची स्तुती करया हालेलुया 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 लॉर्ड वी थँक यू वी प्रेज वी ग्लोरिफाय जें कितें तुवें आमचें थंय केलां तुजो मोग तुजी दया तुजी विचित्र कामां कृत्य आनी आळता परगडता तुका मान करता तुका स्तुती करता हालेलुया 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 लॉर्ड थँक यू लॉर्ड वय मगाळ भवनो आनी भयणीनो आयचें फेस्त मरयेच्या सोर फेस्तां पैकी भोव श्रेश्ठ जावन आसा मरयेचें सर्गी वरण असम्पशन ऑफ मेरी संगी आमच्या भारताचो स्वतंत्रोत्सव इंडिपेंडन्स डे ऑफ इंडिया नोव्हेंबराच्या 1 तारीखेर 1950 1950 वर्सा पापा पियूस 12व्यान हें फेस्त आमच्या बावडताचें सत म्हणून प्रगट केलें आनी उपरांत जुआंव पावल दुसरो आनी एक पापा अशें म्हणटा मरयेच्या दोळ्यांनी आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक जाय तिचे थंय सोम्यान कितें केलां तेंच ताणें आमचे खातीर केलां तिचे थंय सोम्यान कितें केलां तें सगळें तो देव आमचे थंय करता हे आमी बावडतान वळखूंक जाय म्हणटा तो आनी आज आयच्या वांजलांती आमी आयकता बोवा पुरबायचें उतर लुकास वांजलावस्वर 1:40-5 लूक 1:45 एलिझाबेथ मरयेन तिची भेट केल्ल्या वेळार अशें सांगता सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो सोर संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानलेली तूं कितली भागी सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हणून सत मानलेली तूं कितली भागी आज मगाळ भावनो आनी भयणीनो हे आमी करूंक जाय आज मरयेचें तें सर्गी वरणाचें फेस्त अति श्रेष्ठ फेस्त आमी आचरण करतना देवाचो मोग ताची दया ताचें विश्वासीपण आमी नियाळी जाय देव विश्वासी ऑलवेज फेथफूल तो कितें सांगता तें तो करता ताणें मरये तें केलें आनी मरी सत मानली आज हांवें आनी तुवें सत मानूंक जाय बिलीव एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया आनी मागया ह्या आराधनांत आज विशेष कृपा मरये बराबर मेळोन
आमी मागया आमचे खातीर आनी एक तरेन आमच्या देशा खातीर आमी मागया. आमचो देश भारत देश आमकां मोग आसो. आमच्या सरकारा खातीर हर एक ह्या भारताच्या लोकां खातीर परचे खातीर सुम्याचें रास स्थापन जावं. ताचें विश्वासीपण आमकांय तो परगट करूं. आमच्या जिवितांत आमी ज्या कोणा खातीर आज मागता आस बार जाणां जायतीं जाणां गरजेंत आसात, कश्टांत आसा, संकश्टांत आसा, जावं आमचीं कुटुंबां मोगाचीं सगळ्यांक समर्पण कर. सुम्याच्या त्या मोगाक विश्वासीपणाक भेटोवन बरी बराबर मेळोवन आमी सुम्याची कृपा मागया आनी गव्या गीत आमचें समर्पण कर. E21 पेज 120. तुजो मोग व्हरतो सुम्या, तुजो मोग व्हरतो. तुजो मोग व्हरतो सुम्या, तुजो मोग व्हरतो धनिया, तुजो मोग व्हरतो सुम्या, तुजो मोग व्हरतो धनिया. सर्गीचो दळबार सांडून संवसारी आयलोय, कशें उपकार आठोव हांव तुजो. सर्गीचो दळबार सांडून संवसारी आयलोय, कशें उपकार आठोव हांव तुजो. तुजो मोग व्हरतो सुम्या, तुजो मोग व्हरतो धनिया, तुजो मोग व्हरतो सुम्या, तुजो मोग व्हरतो धनिया. वय आमी मागया सुम्याचो मोगास आमी नियाळतना ताचे विश्वासीपण मरे मायेंत ताणें दाखयलें तो आमचे थंय दाखयता. प्रत्येक तरान कश्टांच्या संकश्टांत आसल्या पिडेशडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जाल्लो तसो समय संवसारी आयिल्लो आमची बरी मनीस जावन वय ग्रेस्त जाल्यार दुबळो जाल्लो. म्हाका आनी तुका ग्रेस्त करची ताची आशा, ताची खुशी जावन आसा ताचें येवचन आनी जें कितें ताणें जारी केलें मरी माय तें आस मुचे थंय तुजे थंय आस ताचेर सतमानच्या एकल्यान थंय जारी करता. मागे आमकां समर्पण कर. ताका अर्गां दिव्यांचें कितें तो ताणें येदोळ केला आनी तो करतलो. आमकांय तेंच भाग देणे तो फावो करतलो. हे संवसारांत आसतनाच आनी उपरांत ससनाच्या ससना सुमेसांक समर्पण कर आमी मागया. सुम्याची काकुळट, सुम्याची दया. तुका अर्गां दिता सुमिया, तुजी ओडवीक हांव गाता धनिया. तुका अर्गां दिता सुमिया, तुजी ओडवीक हांव गाता धनिया. पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय, तांची दुखां तुवें पुसून काडली. पिडे शिडेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय, तांची दुखां तुवें पुसून काडली. तुका अर्गां दिता सुमिया, तुजी ओडवीक हांव गाता धनिया. तुका अर्गां दिता सुमिया, तुजी ओडवीक हांव गाता धनिया. वय सुम्याची बसावणी जावन आसा. जो हांव अंजला स्वर 30 आनी 7 वळतो म्हणटा. देवान लागीं व्हडलेले सक्कड म्हजे सरशी येतले. म्हजे सरशी येतल्या कोणाकच हांव केदेंच पयस करिना म्हणटा. विश्वासी देव आमचो आसाचे विश्वासीपण आमचे थंय तो परगड करता. त्या भावार्थान मरये बरी सत मानून आमी मागया. मरी केदाळ सदांच सत मानले.
She believed. तिने देवाच्या त्या बसावण्याक स्फूर्त सहकार दिलो. केदींच तिने दुबाव केल्लो ना. आज आमचो कितेंय दुबाव आसा, बेरांत कितेंय आसा आमकां, देवा तावन पयस करता ताच्या बसावणे तावन सगळें ताका दिवया, समर्पण करया. तो देव देवांचो देव, रायेचो राय, वैजाचो वैस. ताका साद म्हणलें कितेंच ना. आज कितें सक्कड आमकां भेटोवंक आसा, सगळें भेटोवया ताची विशेष कृपा आमचेर, कुटुंबाचेर, सगळ्या राष्ट्रांचेर, सगळ्या संवसाराचेर, पवित्र सभेचेर, प्रत्येक तरान आमच्या देशाचेर आमी मागया. ते सुमयाक आराधन करया. ते सुमया ते आमी बरवोसन सत्मानून सर पडोवन आमी मागया. तुझे मुखार सर पडोवन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. देवा देवा सो तू देव, राया राया सो तू राय. मुझे चिनियन सोमिया तू माका साय. देवा देवा सो तू देव, राया राया सो तू राय. मुझे चिनिये सोमिया तू माका साय. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया, तुझे आराधन करता दोन्ही हात उबारे आणि म्हणया तुझो मोग व्हरतो, तुझो मोग व्हरतो सोमिया. तुझो मोग व्हरतो धनिया, तुझो मोग व्हरतो धनिया. तुका अर्घां दिता, तुका अर्घां दिता सोमिया. तुझी वडवी गाता, तुझी वडवी गाता धनिया. तुझे मुखार सर पडोन सोमिया, तुझे आराधन करता. सगळे आमकां आशीर्वादीत करता. दोन्ही हात बांद स्तुती कर मागया. हालेलुया हालेलुया. विशेष कृपा सगळ्या आमचेर तूं वताय ह्या पवित्र दिसा. सगळ्या आमकां आमी कोणा खातीर आज मागता कितें बेडयता सगळें तूं आशीर्वादीत. तुज्या त्या बळवंत नांवान, तुज्या त्या दैवीक सक्तेन, कृपेन आमकां तूं भर सगळें सर बांदपास, बंदडेंतली, पिडेंतली, वायटांतली, संकश्टांतली आमकां सगळो संवसार, विविध राष्ट्र, आमचो देश आशीर्वादीत कर. सर तांच्या पिडेश्रेतावन सुडका दे, सर वायटतावन सुडका दे. तुजें रासुजी कशी योजना आमचे थंय, जशें बरी हे मायेतें तुवें जारी केलें, ती सत्मानली त्या प्रकार आमी सगळ्या सत्मानूंक बरवोसोन आमी आसूं मागों. आनी तुजी कृपा जोन आमी बरीं जावं. तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर. आय प्रे दीस प्रेयर लॉर्ड इन युअर नेम. आमेन. आमी आमचे खातीर विविध तेसां खातीर मागता आसतना हांगासर आयिल्लीं तेसां आज भेटोवन दिता. जल्म दिवस आचरण करची आशिता लोपेस, आल्बर्ट मास्करेनस, 75th बर्थडे लॉरेंस कोलासो, मेर्ल पदाव, सिसिलिया डिसूजा 72nd बर्थडे किनिगोळी, प्रवीण डी अल्मेडा दुबई, क्रिस्टीन डिमेल्लो 92nd बर्थडे जन्मदिवस, साल्ड्रन क्रास्ता, लीवेंस कस्टेलिनो, फ्लाविया डिलीमा, सुनीता डिसिल्वा खतार, वलेरियन पिंटो विजयड़का, अनीता डिसूजा मुल्की, ऑल्विन सिल्डाना कुलशेखर, ग्लाइनिस डायस बचपे 18th बर्थडे. हांकां आमी जल्माची शुभाशय पळयत आसतना विशेष आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच सर्गांची तेसवां अल्मेडा कुटुंबांत बऱ्या भलायके खातीर, रीना आनी एल्स्टन पिंटो तोक्कोट्टू, प्रकाश अरन्ना किनिगोळी, जोसेफ डिसूजा आनी कुटुंब तिरुपूर रिमायेच्या मानाक, जॉन बॅप्टिस्ट लोबो मुंबय सर बेसांवां खातीर, प्रमिला पायस डी अल्मेडा सर बेसांवां खातीर, हेलेन वास तीर्थाळ्ळी, एल्ड्रिन आनी जॅनेट सिक्वेरा बरें घर फावो केल्ले खातीर भारतांत,
Larry Mascarenhas बरें काम न्यूझीलैंडांत. फ्रांसिस अब्रेयो सेल ऑफ फ्लॅट आनी सोर बेसांवां खातीर उपकारां खातीर. विल्सिया डिसोजा कानेजार. लायनीस डायस बचपे BSc नर्सिंग तिका सीट एडमिशन मेळ्ळेले खातीर. स्टॅनी आनी रीता नाझरेत किन्निगोळी हांचे सगळे आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रत्येक तेसांवां खातीर आमी मागता. लविना डिसोजा प्रत्येक पर्सनल इंटेंशन. पेनी डिसोजा बरे भलायके खातीर दुबय. मारियो डिसोजा स्टेला डिसोजा खातीर मुंबय तां बरी भलायकी तशेंच सर संरक्षणा खातीर. मायकल आनी कुटुंब स्पेशल इंटेंशन मुंबय. ऑल्विन डिसोजा सोर तांच्या गरजां खातीर तेसांवां खातीर कुटुंबाच्या. कार्मिन फुटाडो तिच्या पुता खातीर फॉर दी umbilical सर्जरी मुल्कितांव. आयवन पिंटो बरें काम मेळचे खातीर बरी भलायकी तशेंच आशिर्वादां खातीर. मिस्टर चार्ल्स वेगस. स्टेफनी डिसोजा प्रत्येक तेसांव मुंबय टावन. प्रत्येक तेसांव शार्लिन विल्टन फर्नांडीस सेफ जर्नी UK. हेनरी मस्करेनस हीलिंग फ्रॉम जॉन्डिस एंड सेफ सर्जरी. रोसलिन डिसिल्वा बरे भलायकी खातीर दुबय टावन. मायल्स दुमा गेट प्रत्येक तेसांवां खातीर तेसांव आमची तेसांवां भेटोवया. देवा दिन जाल्यार आमी एवढा आस करता. पुलगतल्या आत्म्या खातीर मारियो डिसोजा इस्रायल. डिसोजा कुटुंबान सगळ्यां खातीर गोवा टावन मारियो डिसोजा. देवदीत बेंजामिन डिसोजा आत्म्या खातीर गोवा. कार्मेलिना डिसोजा गोवा. लिओ डिसोजा. डिपार्टेड सोल ऑफ जॉन सैंक्टिस John Almeida on his death anniversary Wacola. Birth remembrance Bertie Thauro, Alice Thauro, Philip Thauro Putturtan. Maina Sodas Cruzina Cardos Navi Mumbai 45th birth remembrance. Anil Nazareth. Solo Peter Vas Kelrai. Joseph Siciliani Mary D'Souza. Maina Sodas Carmen Crassa. Takode, Peter Vincent Lobo, Teresa Albert Pinto, Maurice D'Souza Mumbai, Charles Norona, Kutman Silla Sanagatir, Myrtle Cornelio Udupi, Jerome Pinto Mangalore, Valerian and Maxim D'Souza, Joseph Stanley Pinto and Maria Coutinho, the Shenspulgan Latmagatir, Sylvia Di Costa, Kuwait. Yata Samaswe, Amchita Sam Beton, Subech Besam, Amia Valar Sungivia. ये सटानी चार. संतोषाच्या आयच्या दिसा मरियेच्या फेस्ता दिसा बापा पुता पवित्रात्म्याक भक्तीन वंदिया. सोडवणेच्या इतिहासांच्या दासीच्या जिवान विचित कृत्या केल्ल्या देवाक आमी हरसिया. देवान संसार सोमो केलो आपल्या पुता संसारी धाडलो. मोरये कुशीन सब मनीसालो बापा काळजान सोडवंदार जालो. देखून मोरये संगी आमी सर मेळया देवा कर्गा बलिदान भेटोवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो.
जेसू क्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमी मागीर वंतांव कुआर मरयेचें सर्गावरण आनी स्वतंत्रतायेचो दीस आचरण करता आयच्या दिसा आमचे खातीर आमच्या सगळ्या गरजां खातीर तशेंच प्रत्येक तरान आमच्या भारत देशा खातीर विशेष कृपा आमी मागोवन घेवया एकडी बरो आमच्या दोळ्यां आमी धांपया आयचे ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां समी तयार करया आमची पातकां वळखुया सुमेलाकचें बुकसाने मागया काळजांतावन दूख धरतल्या बुकसाने दिवच्याक तुका बापान धाडला सुमया काकुळकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर आमचे पसोत विनंती करच्याक तूं देव बापाच्या उजव्याक बसलाय सुमया काकुळकर सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन महिमा देवाको सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता सोमिया जेजू जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर्राष्ट्रांच्या दुनिया आमच्या मोगाळ बापा ज्या दिसा तुवें हांव कुआर मरये कुडयेंतल्या सै सर्गींच्या महिमेक उबारून वेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो ही एक तुझ्या जानवायची आनी मोगाची वळखुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान वळखून घेता आमच्या सर्गींच्या मायेच्या आश्रयकाल भारत मातेची समेस्त भुरगीं सर वायटांतलीं सुटोवन आत्म्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी सर्गार सुखेस्त जिविताची बढती भोगूंक पावूं आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या आयकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन. उगडापण पुस्तकांतले वाचप. तेदवा सर्गी देवाचे मंदिर उक्ते जाले आनी ताच्या सल्ल्याची पेट तंत आसलेली दिश्टी पडली. तेदवा अंतरळी एक व्हड खुणा दिश्टी पडली. एक स्त्री सूर्य न्हेसलेली तिच्या पांयतळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. तेदवा अंतरळी अनेक खुणा दिश्टी पडली. एक महासरप उज्या बरी तमडो ताका 7 तकल्यो आनी 10 शिंगां ताचे हर एक तकलेर एक मुकुट. आपले शिमटेन अंतराळा वयल्या नखेत्रांचो 3 एक वांटो ताणें मारून जडोवन भुमीचेर घालो.
उपरांत प्रसूत जावंक तयार जाल्ले स्त्रिये हुजीर तो उबो रावलो. तिचे भुरगे भुंय पडलेल्या तक्षण ताका ग्रासूंक म्हूण तो तयार जालो. स्त्रियेन एक चरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. होस तो लंगटाचे बेतखटेन सर राष्ट्रा वयर राजवटकी चलोवचो नेमलेलो. पूण जल्मल्ल्या त्या भुरग्याक देवा आनी ताच्या सिंहासना हुजीर तक्षण उखलून व्हेलो. ती स्त्री अरण्याक पळून धांवली. तेदवा सर्गार व्हड एक ताळो हांवें आयकलो. आतां जाल्यार तारण आयलें. देवाची पदवी आनी राजवडकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार स्थापीत जालो. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. ओपीच्या भांगारा नेटो तुझ्या उजव्याक बसो आसारांनी. ओपीच्या भांगारा नेटो तुझ्या उजव्याक कसो आसारांनी. तुझ्या श्री परिवारांत राजकुंवरनी आसा. ओपीच्या भांगारा नेटून तुझ्या उजव्या बसून आसा तीस पाटाची राणी. ओपीच्या भांगारा नेटो तुझ्या उजव्याक बसो आसारांनी. आयक दुवे आनी हांव सांगता तें चिंतून पळय. तुजो काशा लोक आनी माय बापाचें घर तूं विसर. राय तुजे सुरपायक बुलतलो. तुजो पती तो ताची सेवा भक्तीन कर. ओपीच्या भांगारा नेटो तुझ्या उजव्याक बसो आसारांनी. ओपीच्या भांगारा नेटो तुझ्या उजव्याक बसो आसारांनी. सा पावलोन कोरीत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, आतां निजाकी क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयला. मरण पावलेल्यांक मेल्ल्यांतले उठयतले म्हूण तो जामिनी जाला. कित्याक एक मनशा वरवीं मरण आयलें, तशेंच एक मनशा वरवीं मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपणी येता. जशें आदाम थंय समेस्त मरतात, तशें क्रिस्ता थंय समेस्तांक जिवांत उठयतले. पूण हर एकल्याक ताचे ताचे सर्ते प्रकार सक्तांची जामिनी कसो पयले क्रिस्ताक, उपरांत क्रिस्ताच्या येण्या वेळार क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या समेस्तांक, उपरांत येतलो अंत. जेदवा सर राजवटकी अधिकार आनी पदवी तो नाश करतलो आनी देवा बापाक आपलें राज्य ओपून दितलो. कित्याक देवान ताच्या वैरींक पांयताळा घालीसर क्रिस्तान राजवटकी चलोवची गरज आनी निमाणें पडाव जातालो तो वैरी मरणच. कित्याक चर वस्तू देवान ताच्या पांयताळा घाल्यात म्हणटा पवित्र पुस्तक. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 alleluia. मरिये सर्गी उखल मेल्या देवदूतांचे कोर संतोष आनी उल्हास पावतात. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांत लुका प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी देवदूतान मोरयेक नामान कर्ण थोड्याच दिसांनी मोरी उठोन जाकारीच्या घरांत भितर सरन एलिझाबेथेक तिणें नामान केलो.
एलिझाबेथेन मरियेचो नामान ऐकतच तिच्या कुशींत असलेल्या बाळकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ, म्हज्या समयाचे मातेन म्हज्या भेटेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामान असो शब्द म्हज्या कानान पडटस म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सत मानलेली तूं कितली भागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची होडवी गाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय उल्हासान उडता. कित्याक आपल्या किरकोळ चारणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडांसर संतती म्हाका सदैव म्हूण पाचारतलो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळत संतते थावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयलां. आपल्या काळजांत व्हडपण चिंतल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पटयल्यात. पदवेदारांक उंच्या आसरां थावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी ताणें पाटीन धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले पासवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आधार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरून दाखयली दया आब्राहामाक आनी ताच्या संततेक सदां काळ. मरी सोडुणें 3 म्हयने एलिझाबेथ सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटी गेली. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताय म्हजे मोगाळ भोवनो आनी बिनो आयचे हें भोव व्हडतें सर्वश्रेश्ठ मरयेच्या फेस्तां प्रास व्हडतें फेस्त आमकां कितें सांगता. एकलो सांत भगवान जेम्स अल्बेरियोन अशें म्हणटा, मोरयेच्या सर्गी वर्णाचें फेस्त आमकां मोरी कुडी आत्म्या सयत सरगार आसा म्हूण कळयता. आपल्या दैवीक पुताच्या कुडी सवें ती आपल्या कुडी सवें महिमे बरीत जाल्या. कित्याक ह्या संवसारांत आसतनाच आमच्या समयाची कूड आनी तिची कथावीन कूड पवित्र जावन आशिल्ल्यो दोनी कुडी. देखून हे ऑगस्ट म्हयनो आमी मरयेच्या कथावीन काळजाक भेटोवन दिल्लो जावन आसा. आनी तो मुखार म्हणटा, आतांची जिणी सासनीक जिणयेक एक तयाराय त्या दळाचो संतोश संवसाराच्या जिणयेच्या बरेपणाचेर होंदवून आसा. आज आमी कितें करता ताचेर होंदवून आसा. कशें आमी जियेता. मरी तशी जियेली न्हय केवल कृपा पूण ताच्या देवाच्या योजनाक संपूर्ण सहकार. देखून आयची वाचपां पळया, तिनी वाचपां होस बरोवसो भावार्थ आमकां शिकयता. मरी सत मानली. आज हांवें तुवें सत मानून सम्या समें एकवटोन आसल्यार ह्या संवसारान ससनाच्या ससनाक तिची बरी सोमी आमकां एक दीस महिमेवंत करतलो. तर ती कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया. आमेन. उबी रावया. आमच्या बावर्ताची उसारणी आमी करया. एका सेवाक सतबांता सर पददरार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसता आनी ना दिसता सर्व वस्तूं सर असणार आनी एका समयाक जेजू क्रिस्ताक सतमानता देवाचो एकलोच पूत तो सर काळा आदी बापा तावन सलमला देवा तावन देव उसवडा तावन उसवाड खऱ्या देवा तावन उपसल्लो खरो देव तो देवा तावन सलमला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात आमा मनशां बसोत आनी आमचे सुडवणे बसोत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुंवार मरयेचें उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसोत पोन्स पिलो घाल ताका कुडसार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो सर्गार सडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनस्वी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमानता ईश्वरानी जीव दता आरतो बापा आनी पुता तान निपसला बापा आनी पुता बराबर तकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले सभेक सतमानता पातकांच्या बक्षना खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता
आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. गीत नंबर C49 C49. उडो आणि वाईन बापा तू स्वीकार कर, मासा रक्तान क्रिस्ताच्या रूपांतर कर. मरिये परी जीवन आमचे तुका भेटयता, जीवन आमचे पावन कर म्हूण आमी परता. तुजी उतरां आयकोंक उर्बेस्त आमकां कर, तुजी कुशी पाळू कुरपेन आमकां बर. पेल्या सेवेंची उदार आमकां कर, मोरयेचे आदाश घेवन दैरान आमकां बर. म्हज्या बाबयनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमचें बलिदान आपल्या मनकरी महिमेक आमचे नक्या पयशेच्या दवा सर्वेस्पोर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा कुंवार मरयेच्या दबाची सर्गावरणा दिसा ह्या तुज्या पुर्वदेण्या खातीर आमच्या देशाच्या स्वतंत्रताये पासो तुका दिनवासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दराळ देण्यांनी भरलेल्या आमचे बयंतलीं दानां तुका संतोशान ओपून दिता. त्याच बराबर समेस आमच्या भयणीचो वावर कश्ट दूख संतोष हुस्के आनी अत्रेक तुका समर्पिता. जेजूच्या गणित मोगाच्या समर्पणांत आमची बेटवणी तूं मानून घे आनी सुफळ कर. ख्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जानवाय आनी बोळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. ताची आवय हांव कुंवार मरीत आनी केल्ल्या सडवणेचें प्रथम फळ. तिका ताणें पातकांतली निवारून मोर्नाच्या फासांतली सुटयली आनी अशें आमचे संपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी बरवसो तिका केली. देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें सर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माये बराबर आनी सर्गींच्या सर दुतां भक्तां संगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 povit albaraso serves por tu. Sărgani संसार भरला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय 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 जय. ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून दिनी पवित्र कर्म मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कसमरान ससूंक वच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची.
तेच बरी जवान जातसताना कालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची कालस नव्यानी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बगसन मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. Bawartaso good purgatoria. जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोवणो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा. आनी जेजूची कुणरग सवतल्या आमा सुमेस्तां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो तूं उगडास कर. लियो आमच्या भगवन बापा पिटर आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवान सुजेतीचो पती भगवान धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू उतर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मरिये बरी आमी सदांच देवाच्या बसवण्याचेर पाती येवन सतमानून जियोंक जायशी कृपा सुम्या कडेन मागोवन तनिश्ट केल्ले मागणे आतां आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकय तुजी कुशी सगा सता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुनिया जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्यारच वळखी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना. सम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमने आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समयांत म्हाका फवना तुज्या उतरांनीच भलायकी मेळटली. गीत नंबर E2 E2.
अर्घा तुका सोमिया अर्घा तुका अर्घा तुका धनिया अर्घा तुका अर्घा तुका काळी मुझे बोडा शेता अर्घा दिवच्या तुका अर्घा तुका सोमिया अर्घा तुका धनिया प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, महिमेक पावलेल्या ओंकार मायेच्या महिमेवान पुताची कूड आनी रगत संतोष बरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विश्वासान करता. आपल्या देशाच्या उदरगते पसत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो शुभम आशिर्वाद पडोवन आमच्या देशान नीत शांती आनी मोग नंदू आनी आमी सुमेसा ओंकार मायेच्या पावलांनी चलोवन तिच्या संगाता सरगार सुकेस जिविताच्या बर्तेक आनी पुनर्जीवनपणाच्या महिमेक पावू. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. देवाची आशिर्वादाक आमची तकली बगावया. आमच्या मतींचो आनी काळजांचो धनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीच्या वाटेर सांबाळू. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सर लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाच्या मोगान एकठांव. आमेन. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी अत्रेक आपल्या कुशे परमने तो सुफळ करू. आमेन. आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवय सदा आसो. आमेन. ओसोनयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. आसुमसा दीस निर्मळ वर आंज बोडवे गायन करती नोवी कोर. आंज बोडवे गायन करती नोवी कोर. नव्या कोरा पावली मरी देव स्पिरी संताची कांता तो सुतिका राणी म्हूण कुरवार करता. तो सुतिका राणी म्हूण कुरवार करता. मोगाळ पुता सोवे ओंकार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन ह्यो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.